Like, subscribe and get notified. Illegal garbage dumping on private land as well as beside the main road at Valkini Colony number 1 creates nuisance at Ugame. The waste, consisting mostly of plastic bottles, beer bottles and other non-biodegradable materials, has spread onto the road and surrounding bushes, causing a severe stench and environmental pollution. Locals allege that this garbage is being dumped by outsiders and not by the villagers. The dumping of garbage is unhygienic and a health hazard for the residents. Locals are demanding that the Ugame Panchayat immediately take action against those responsible for dumping the waste. हांव आसा वालकिणी नंबर 1 हे भागांक आनी हे मागीर तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयता तो सगळो कचरो आसा हो झाडांनी कचरो उडयल्लो आसा आनी हे लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे हो जो कचरो आसा हे गांवचे लोक न उडयता हे भायले लोक जे हे गांवचे भायल्यान जे येवपी वचपी आसात ते हांगा उडोवन वयतात कचरो. आतां ही जे एरिया आसा ही प्रायवेट लँड आसा आनी ही उगे पंचायतीक पडटा. आतां हांगा खंय तरी उगे पंचायतीन हेजेर लक्ष दिवपा जाय आसलेली. जे सरपंच आसा या पंच आसात ते स्थानीक पंच आसा तेणी हेजेर लक्ष दिवपा आसलेली. हांगा सारखे कुसलेलो वास मारता तशें सगळे पॅम्पर्स बिम्पर्स सगळे हांगा पडलेले आसात ते कुसलेले आसात आनी हे सगळे प्रायवेट लँडार उडयल्ले आसात. आयज आमकां हांगा उगे पंचायतीचो आमचो हो स्थानीक हे आसा आमी डॅमा आमकां हेगेले WID जेका आमकां हांगा जमीन दिल्ली आसा थंय आयज हांव हांगा पळोवपा येयलो मुद्दम. पयले हांगा इतलो कचरो आसा खंय पॅम्पर्स उडयल्यात नाका नाका ते उडयलेले आसा. आमकां आमचो हो सुंदर गांव हे नॅचरल गांव तो बरें दिसता झाडां बिडां रान आसलेलो. पूण हे हांगा पयल्यार म्हाका कितें संताप मारलो की हो आमचे लोक कोण उडयना हे भायले उडयता आनी हांगासरल्यान उगी पंचायती कडेन पावस रस्त्यार सुद्दां हांव पळयता कोणाले पॅम्पर आसता कोणाक हे आसता कोणा सऱ्या बाटल्यो उडयलेल्यो आसता रस्त्यार. इतली घाण आसता तेन्ना आमचे स्थानीक पंचायत किंवा आमची सरपंच आहा उगी पंचायतीची तेंच्यांनी हेचेर दखल घेवपाची आसा की हो आमचो न्हू आमी दुसऱ्याचो कचरो आमी कित्याक खावप. फाल्यां हांगा कितें जावपाक शकता जनावर खावपाक शकता आनी कितें करपाक शकता. हांगा व्हाळ आसा हांगा ट्रेंच आसा पळय व्हाळाची आतां पावस ना म्हणून बरें आहा ते सगळें उदक असल्या व्हांवोन सकयल वचपाक शकता. ते लोक उदक ते यूज करता तांकां कितें प्रॉब्लेम जावपाक शकता. त्या खातीर हांव पंचायती लागीं सरपंचा लागीं आनी आमच्या स्थानीक जो पंच आहा रामा फांडरपिसो तेजे कडेन मागता की तेणी हेजेर दखल घेवपाची आनी हो तो बंद करपाचो आनी पंचायतींनी हेजेर कितें तरी डिसिजन घेवपा जाय कचऱ्याचेर. आतां हे सगळे कित्याक उडोवपाक पडटा लोकांक. हांगा खंय तरी गार्बेज कलेक्शन जायना काय कितें पंचायतीक या भायल्या सावन येता ते लोकांक ते एरियाक कलेक्शन जायना काय कितें कचऱ्याचो खंय तरी विल्हेवाट सारकी जायना काय कितें अशें हांगा मोठो प्रश्न उबो रावता. सो स्थानीक जी पंच आसा या सरपंच आसा तेणी खंय तरी हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. ही जातींतले बेगीन निवळ करपाची गरज आसा नाजाल्यार खंय तरी हो जो कचरो आसा तो खंय तरी वाडत वयतलो जेणे हांगा जे प्रायवेट जे लँड आसा ते ओनर आसा तांकां खंय तरी प्रॉब्लेम जावंक शकता. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. गोंय भारत देशांतले पयले राज्य जे अपफ्रंट नॅटची निदान पद्दत वापरता जातूंतल्यान रोखडोच दुयेंतीक TB आसा वा ना हें कळटा. तशेंच एंड ऑफ ट्रिटमेंट कल्चर टेस्ट हेंवूय करता जाका लागून दुयेंती उपचार घेतकीर पुराय बरो जाला हाची खात्री पडटा. गोंय नॅशनल TB एलिमिनेशन प्रोग्रामान TB इंडेक्स स्कोरान सेगीत 2 वर्सां पयल्या 3 क्रमांकान आयलां. गोंय एडल्ट BCG लसीकरणाचो अभ्यास सुरू करपी पयले राज्य. दक्षिण गोंय जिल्ल्याक 2022-23 वर्सा खातीर SNC खाला कांस्य पदक फावो जाला. आज गोंयान दर एक भलायकी केंद्राचेर TBची टेस्ट TBची वखदां उपलब्ध आसात ती बी विनामूल्य फ्री. चला तर आमी ह्या कामाक गोंय भलायकी केंद्राक हातभार लावया आनी TB पुराय ना करूया. जागरूक जावया गोंय TB मुक्त करूया. तुमकां जर 2 आठवड्यापेक्षा चड खोकली येता रातचो घाम येता जोर येता वा तुमचें वजन अचानक कमी जालां जाल्यार ही जावं येता TBची लक्षणां. पूण भिवपाची गरज ना. TB हो रोग आज पुराय बरो जावंक शकता. योग्य वेळार निदान केल्यार आनी न चुकता वखदां घेतल्यार ह्या रोगाचेर तुम्ही कायमची मात करूंक शकता. पूण लक्षांत दवरात
टीबी हो एक चिवट रोग. वखदां घेतगीर बरें दिसता म्हणून उपचार अर्द्यारूच सोडल्यार टीबी बॅक्टेरिया ड्रग रेजिस्टंट जावन तुमकां परत इन्फेक्ट करूंक शकता. देखून टीबी विशीं जागृत जावया आनी गोंय टीबी मुक्त करूया.